नमस्कार. प्रुडेंट मिडियाच्या हॅलो दोतोर कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक मना काळजासान येवकार. तुमकां मना काळजासान येवकार दितनात आज आमचे कडेन जे तज्ञ दोतोर आसात त्यो फिजिओथेरपिस्ट आसात डॉक्टर शॅनन फर्नांडीस, ज्यो मस्क्युलोस्केलेटल डिसऑर्डर्स आनी स्पोर्ट्स फिजिओथेरपी हातूंत तज्ञ आसात. गोवा मेडिकल कॉलेजीन ते काम करतात आनी आयचो जो विशय आसा तो म्हणजे कॉमन ऑर्थोपेडिक प्रॉब्लेम्स इन वुमन, म्हणजे बायलां मदीं जावपी जी हाडांची दुयेंसां आसा ताचे विशीं विस्कटान ती आमकां माहिती करून दितल्यो, ताचे विशीं कशें आमी जैत जोडूं शकता, ताचे विशीं कशें आमी प्रिवेंट करूं शकता हाची माहिती करून दिवपा खातीर आमचे बरोबर आसात डॉक्टर शॅनन. डॉक्टर शॅनन, वेलकम आनी नमस्कार. थँक्यू. सगळ्यात पयलीं जसो आमचो विशय हांवें आतांच सांगला की आमचो कॉमन ऑर्थोपेडिक प्रॉब्लेम्स इन वुमेन, म्हणजे बायलां मदीं जावपी खंयचीय दुयेंसां चडशी आमकां दिसून येतात. म्हणजे यू कॅन कॅटेगरायज देम लायक सी, म्हणजे यंगर एज ग्रुप, ओल्डर एज ग्रुप, किंवा जशें तुमकां कन्विनियंट आसा तशें. पण आमकां सांगात म्हणजे खंयचे तुमी हाव यूल डिफायन देम ऑर हाव यूल डिवायड देम. ओके. पहिले म्हणटकच की वी हॅव different age groups of women. In different age groups, different conditions of orthopedics can be seen. Yes. In younger age groups, it will be more of pertaining to injuries. मार लागलो, केळटाणा मार लागलो, अशें वेगळे जावपाचें शकता. As the girl goes up by age, it is basically seen that when she starts her menarche, that is पाळी जातकच चोडवाचे, तेका she'll experience a different thing, type of issues. And as they progress, maybe during pregnancy, there will be different conditions. Correct. And then as you approach menopause, पाळी एकदमच बंद जातकच, that is menopause, that time you have estrogen level जे असता in the body, that reduces. And when that reduces, it affects the bones. Achha. And the bone density reduces. So when this happens, there is more tendency of getting fractures. There is weakness in bones. And the basic structure of the woman also is such that the bone density and the bone as such is of a lesser size or lesser stature, you can say, for women. So they are more prone to getting such issues. So in different age groups, according to where they are, in each age group, there will be different problems. ओके. आता तुम्ही सांगले ते की बाबा तरण्यापासून म्हणजे ते जसे वय वाडटा तसे त्यांचे हॉर्मोनल चेंजेस येतात, तसे तसे बोनांनी फरक जावन येता आणि त्या प्रमाणे तांकां प्रॉब्लेम्स येतात. करेक्ट. सो नाव लेट मी स्टार्ट फ्रॉम द टॉप. आता हातून तुम्ही जे म्हटलां तातूंत हांव अशेंच प्रिझ्यूम करता की यू आर रिफरिंग टू ऑस्टिओपोरोसिस, जेन्ना हॉर्मोनल चेंजीस जाता आणि बोन्साची डेन्सिटी म्हणजे त्याची जी घटसाण आसा ती कमी जाता. ती जशें म्हणजे चिऱ्यांची जशे भितरली माती वतू ते पोकळ कशे जातात चिरे, तशें त्या पद्दतीन ते बोनाची जी स्ट्रक्चर आसा म्हणजे हाडांचो तो वीक जाता आणि तांकां प्रॉब्लेम जाता. म्हाका सांगा डॉक्टर, वॉट यू मीन बाय ऑस्टिओपोरोसिस, म्हणजे सो दॅट आमचे जे पळोवपी आसा तांकां कळुनी म्हणून. Dotor, as you have said, ki osteoporosis, you have described it well over here. It is due to various reasons. It happens with age. It could happen due to deficiencies in vitamin D, calcium. There could be weakness in bones in general. And when this happens, there is like gut je asta, it becomes like a sponge. Correct. And it becomes soft. So easily it can be broken. It becomes more brittle. So this is a condition which you could put and describe osteoporosis is. And that is when it is required that we have to prevent it. When we have to prevent it, we have to make sure that the deficiency is taken care of. They are given adequate meals, a balanced diet is given, taken care in terms of supplements. Supplements can be given. Exercises, that's where my role comes to play, giving them a proper regimen or even inculcating basic exercises into their daily routine. That is what can help them. अच्छा. सो डॉक्टर, अनेक तुम्हाला प्रश्न विचारता. आता तुम्ही सांगले सप्लिमेंट तुमचे कॅल्शियम आयले किंवा विटामिन D3चे जे आमचे सॅचेट्स असतात ते देऊ शकता. इज इट हेल्पफुल? It is very much helpful in preventing it. Yeah, okay. And also, it is not only these things, also simple things as going more often in the sun outside. Because nowadays what has happened, doctor, is that most of us tend to stay indoors. Correct. Whether it's work, whether it's children going to school, we tend to stay indoors more often than going out, as it was previously seen in the older days. Absolutely right. So that is what has come into the picture right in the present moment. So along with that, we have to supplement them with calcium and vitamin D. सो जर विटामिन डी आणि कॅल्शियम जे गुळयो घेतल्यो जाल्यार तुमकां बऱ्याच अंशी ऑस्टिओपोरोसिस म्हणजे हाडाचे ठिसूळ जातात
किंवा असे पोकळ जाल्ले भशेन जातात तातूंत तुमी मात करूं शकता अशें डॉक्टर म्हणटा. डॉक्टर आनी एक प्रॉब्लेम म्हणजे हांव असो प्रॉब्लेम म्हणना बट वॉट हेपन्स बेसिकली इट इज अ फिजियोलॉजिकल कंडिशन बट एवरी लेडी मोस्ट ऑफ द लेडीज हॅव टू गो थ्रू. सो तो म्हणजे प्रेग्नन्सी. सो प्रेग्नन्सीच्या वेळार एक्झॅक्टली कितें जाता आनी त्या खातीर म्हणजे खुबशे बायलां म्हणटात की आपूण डिलिव्हरी जाल्या उपरांत आपल्या कंबर दुखपाक सुरू जाली किंवा धोपरां दुखपाक सुरू जाली वॉट एवर इट इज. सो यू वील बी नोईंग बेटर. सो व्हाय दिस इज हॅपनिंग अँड वॉट एक्चुअली हॅपन्स. Okay. First of all, doctor, कितें जाता की when a woman is pregnant, there are various changes in the body. Correct. First, we look at it in the musculoskeletal perspective. The posture changes. They tend to put on weight because they are bearing the child, also for other reasons. And also there is different changes in the hormones. There is a hormone called relaxin that is there, released during pregnancy, which tends to makes the muscles and the joints, I mean to say the ligaments and all around the joints more lax. Lax as in loose. And this all factors, they contribute to various kind of pains and aches in pregnancy, leading to back pain, knee pain, foot pain. So the musculoskeletal pains, they come up in a picture over here. Secondly, there is more weight bearing on the body. So definitely the weight bearing joints like your hip joints, your knee joints, that also will have pain or will get into a condition where there is pain in them. सो बेसिकली डॉक्टर अशें म्हणटा की जेन्ना प्रेग्नन्सी येता गुरवारपण येता तेन्ना बरेचशे म्हणजे आंगान एक हॉर्मोन रिलॅक्सिन नांवाचें तयार जाता. त्या खातीर सगळे जे स्नायू म्हणजे आमचे मसल्स असतात ते आनी जे आमचे लिगामेंट्स असतात ते अशे धील जातात. पण ते धील जाताना बाकीच्या बोन्साचेरूय ते मातशे बऱ्याच अंशी परिणाम करतात. ताका लागून हाडांनी दुखप म्हणजे पेंटान दुखप किंवा बाकीच्या हाडांनी दुखप सकयल्या पांयाच्या बी हें कॉमन आसता आनी इट इज म्हणजे ताचो एक नॅचरल फिनॉमेना आसता. सो ज्या खातीर डिलिव्हरी स्मूथ जावची ह्या खातीर हें बेसिकली स्ट्रक्चर्ड आसता. पण ताचो सायड इफेक्ट अशें म्हणून येता किंवा एज अ इफेक्ट म्हणून येता दीस ऑल्सो हॅपन. डॉक्टर हो एक भाग जालो. दुसरो भाग असो आसा की आमी तो म्हणले मेनोपॉज. सो वॉट हॅपन्स इन मेनोपॉज एक्चुअली. So in menopause, what happens is the estrogen level je asta. Estrogen is a hormone in the body. It helps in protecting the muscles, ligaments, bone density, everything. When that goes down, that one side, as I've explained, osteoporosis jata, and taje wangda you have other muscles, ligaments that are affected due to low estrogen levels. Now what happens is you're more prone to getting injured when estrogen is less in the body. So a trivial fall, like बिश्टे पडटा तेन्ना मातशें घरा अशें कितें केलें जाल्यार पडलें आनी that is more, it will be a very small impact fall. पूण कितें जाता fracture. So the woman will come with fracture. So we see neck or femur fracture, that is femur जे bone जे आसता of your hip bone, they are more prone to fractures. Elderly women, because it is menopause, we could say, it could be many other things, but it is mostly seen in such women where menopause has occurred and they have reached a stage where you have osteoporosis and trivial fractures occur. So this is one of the. सो डॉक्टरान अशें म्हटलां की जेन्ना पाळी बंद जाता तेन्ना हाडां ठिसूळ जाल्ल्या कारणान सादेशा मार लागले मातशे आपटले मातशे पडले की हाका लागून सुद्दां हाडां वीक जाल्ल्यान किंवा हाडां ठिसूळ जाल्ल्यान फ्रॅक्चर जावं शकता. Doctor, do you mean to say these are stress fracture or something else? What Yes, you could call it stress fractures. Stress fractures will come under more of wear and tear. Zaran jata. We say zaran jata, no, like zarta. Yeah. And that happens. And when otherwise it is a fall, a injury where they just fall. So more stress fracture will be when it is more wear and tear. Zaran jata, tenna jata te. So here stress fracture it can be avoided. It can be avoided. Avoided in the sense it can be prevented. It that can will be better. yes, that will better yes, doctor. It will be more prevented as such when you take care of this only. When it is osteoporosis, which could lead to stress fractures, so you take care of osteoporosis. That is basically giving a vitamin D, calcium, your exercise, a balanced diet, a balanced meal, and going out in the sun, having more exposure to daily activities, not having a sedentary lifestyle, but more of an active lifestyle. So आता सगळ्या लोकांक कळचें म्हणून सांगतात आनी जे सांगलां तें सामकें बेसीक सांगलां. म्हणजे प्रत्येक मनशान बायल मनशेन भायर वताक वचचें. भायर म्हणजे तांच्यो म्हणजे नॅचरल एक्टिविटीज ज्यो आसतात त्यो म्हणजे अश्यो भायर उक्त्या वाऱ्यार वचप, खेळप, फिरप, एक्सरसायज करप, सादें म्हणजे बॅलन्स डायट, ताचो आहार आसा पळय तो बॅलन्स आसचो म्हणजे समतोल आसचो. आनी जे आतां म्हणजे फास्ट फूड किंवा अशा तरेचे जे खावणाचे जे नवे नवे प्रकार आसात त्या पासून मातशें पयस रावप इज मोर बेटर. केन्ना एखाद्या एज अ चेंज फॉर एक्सेप्शन म्हणून खाता इज ओके, पण अदरवायज हॅविंग अ हेल्दी डायट अँड अ बॅलन्स्ड डायट इज मोर इम्पॉर्टंट. एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा की वीच इज म्हणजे आय कॅन से एकाडेमीक ट्वीट्स अशें विचारता तुमकां की आमी जेन्ना म्हणटा की मेनोपॉज जाल्या उपरांत हाडां ठिसूळ जातात आनी त्या खातीर फ्रॅक्चर जावपाचे चान्सीस आसता. आय एम जस्ट आस्किंग यू, इज देर एनी रोल फॉर द person to start this
calcium supplement or vitamin D3 supplement at a younger age group? Does it help? म्हणजे समजा आम्ही एक समजा 18-20 वर्षाच्या वयार सुरू केलं कॅल्शियम घेवपाक किंवा एडेक्वेट घेतले जाल्यार इज दिस गोइंग टू हेल्प अस एट अ मेनोपॉज और that age group when you are going in that stage like say 45 50 आणि असं म्हणटा की त्या वेळा ती बोन्स स्ट्रॉंग उरतली काय ती फक्त त्या वेळा घेवप आणि मागीर परत घेवची पडटा? व्हॉट इज युअर टेक ऑन दिस? Definitely, Dotor, very good question. It is very important that we start to take care of ourselves now. As a young girl, I'm speaking. Yeah. It will be better to start. Prevention is always better than cure. Correct. So to start early is the way to go. Acha. So it is better they start with taking the supplements on time. Even more than taking supplements, having a good balanced diet. Absolutely. That is having it inculcated as food. Rather making food as your medicine, making medicine as your food, take Correct. food as your medicine. Correct. So you have to be very religious and regular in your diet. Choose it wisely. Observe what you are taking. आणि जसे डॉक्टरांनी सांगला जर तुम्ही तुमचे मेडिसिन म्हणजे जेवण वखता प्रमाणे सारखे घेवना जाल्यार मागीर फुडें तुमकां वखता हें तुमचें जेवण जावं शकता. सो बेस्ट म्हणजे आता तुम्ही लक्ष दिवन खाया पिया आणि व्यवस्थित एक बॅलन्स डायट दवरात आणि आपली जी जीवनशैली आसा लायफस्टायल आसा ती सामकी विच इज एक्सेप्टेबल टू द नेचर अशा पद्दतीन दवरात. करेक्ट? Yes. कारण वत आमचे कडेन सगळें आसा पण आमी वताकूच वचना आणि देन रादर दॅन टेकिंग द टॅबलेट्स और सॅचेट्स आय थिंक इट इज बेटर यू गो टू द सनलायट. You have to take it in supplement. You have to take it supplement. आनीक सांगा की आता वदूचे आमी उलयतना अशे 2-3 फावटी आमी तुमी असो रेफरन्स दिलो की हॉर्मोन्स म्हणून म्हाका सांग एक्झॅक्टली वीच हॉर्मोन कम्स इन टू पिक्चर अँड वॉट एक्झॅक्टली हॅपन्स बिकॉज ऑफ हॉर्मोन्स? कारण आमकां आमचो एक समज आसता की हॉर्मोन्स म्हणजे बाबा तरुणपणा खातीर किंवा बाकीचे आमचे थायरॉयड आयले किंवा बाकीचे हॉर्मोन्स आयले. सो वॉट रोल दीस हॉर्मोन्स हॅव ऑन युअर बोन्स? Okay. Estrogen जे hormone असता, along with that we have progesterone. That is main hormones which control the menstrual cycle. पाळी जे असता चोडवांचे ते control करता. बरोबर. So as the girl grows up, that changes are there in that. Correct. If the girl has imbalances, now we have various kind of PCOD and other issues. Correct. That it can have an imbalance in the hormones over there. That can lead to various issues. So along with that, these hormones come to play here because it is seen like hormones have a very vital effect on your bones. अच्छा. So when bones, not only your bones, your whole musculoskeletal system. Okay, so it helps to retain bone density. Bone density is basically आडाचे घटाय जे असता ते intact करपा खातीर it helps. Next, it helps in muscle function. Muscle growth जे असता, keeping the muscle taut म्हणजे tight. आणि laxity of the ligaments. Ligaments जे नियाचे असता, your very commonly दोपराचे ligament जे असता, त्यांका tight दवरपाचे खातीर. That is where your estrogen comes to play in your musculoskeletal. आडाचे आणि मासाचे जे त्यांचे जे रोल असता, एस्ट्रोजनाचे त्यांचे असता. सो म्हाका डॉक्टर आनी एक प्रश्न आसा की खुबशे फावटी आमी जेन्ना म्हणजे एज द लेडी ग्रोज म्हणजे जशें तेजें वय वाडटा म्हणजे 30, 35, 40 जावपाक लागता तेन्ना कॉमन तांकां प्रॉब्लेम जे आमकां दिसून येता म्हणजे धोपरा दुखप आनी कमरान दुखप किंवा म्हणजे हिप. तर हें कित्या खातीर जाता म्हणजे वाय ओनली दीस एरियाज आर कमिंग इन टू पिक्चर? These joints, दोतोर, are your weight bearing joints. म्हणजे तुझे वजन जे असता, पेज जे असता, ए जॉईंट घेता. सो ए जॉइंटाचे पेज येता तेन्ना तेंचे जडण जाता, वेर एंड टेर अकर्स जाता तेन्ना जे मिनिस्कस जे असता योर अदर टिश्यूज अराउंड द जॉइंट दे गो इन टू degeneration. So when there is degeneration occurring with age also and due to obesity also, that is when you have various pains, aches, leading to also called something as osteoarthritis. अच्छा. सो हे ऑस्टिओआर्थरायटीस हे म्हणजे तुमच्या आंगाचे म्हणजे वजन वाडल्या खातीर चडशे फावटी जाता असं तुमचो निष्कर्ष काढूं येता? Yes, obesity is related to osteoarthritis. Along with that metabolic deficiencies जे असता आमचे जे खाण पिण्याचे किती इम्बॅलन्स असता आणि वेरियस अदर ॲक्टिव्हिटीज ऑफ लाईक सपोज एक मनीस ज्या we are talking about girls. So a woman is there who is doing a lot of work in standing posture, and she may be of healthy. Maybe she's not overweight, but she's doing a lot of work in standing or a lot of work in walking. So there is obviously a lot of weight taken on her hips and her knees. So that is when also there could be one of the factors leading to osteoarthritis. बरें, आता तुमचेच उत्तर आणि तुमचोच प्रश्न मातसो फुडें व्हरता. खुबशे फावटी जेन्ना आमी बायलांक सांगता की थोडो एक्सरसायज करपाक जाय, सकाळी उठल्या उपरांत सांजचे न्हिदच्या पयलीं किंवा वॉट एवर टायम कन्विनियंट अशें आमी सांगता.
कॉमन उत्तर जे बायलांचे 90% ऑफ द टायम वीच आय एक्सपिरियन्स इज दॅट दोतोर आमी सकाळी उठली काय जे आमचो एक्सरसाइज सुरू जाता तो रातची सगळे जाण न्हिदत जायसर सगळ्यांचे न्हिदून जायसर 11-12 पर्यंत एक्सरसाइजूच असता. सो दे पूट एज यू सेड की घरात रांदप किंवा बाकीचे म्हणजे मिक्सर चालू केलो, वॉशिंग मशीन चालू केलें, गिजर चालू केलो आणि वॉट एवर ऑल डिवायसीस आय ऑलवेज से दॅट इट इज दे आर मोर ऑपरेटर्स. हे ऑपरेटिंग सिस्टम जे आसा तातूंत दे कीप बिझी. आय एम नॉट सेइंग की तांकां तें काम आसना अशें म्हणून दिसाक उबीच उरता, किचनात रांदचें पडटा, आयदनां धुवचीं पडटा, कपडे धुवचे पडटा, कपडे सुकत घालचे पडटा, ते परत काडचे पडटा आनी हे सगळे जे व्याप करतात तातूंत पण तांचो एक असो समज आसता. दे फील दॅट दोज एक्सरसाइजीस आर सफिशियंट. आणि म्हजें अशें मत आसा की दॅट इज नॉट सफिशियंट. आनी हांव केन्ना केन्ना तांकां विचारता तुमी अशें रावन केन्ना अशें कितें करतात ना. सो दॅट इज ऑल्सो रिक्वायर्ड की बोन समज एक बोन आसा आनी ते समज एकाच पर्टिक्युलर पोजिशनांत अशें करत रावले तर ते खातीर बँड जातले किंवा वीक जातले. सो दॅट शूड बी बॅलन्स पोस्चर. आमी खंयचो एक्सरसाइज सुद्दां करतना एक जर फ्रंट पोस्चर आसा मागीर एक बॅक सायडीक आसता. सो अशा पद्दती तुमचे एक्सरसाइज आसा काय तांकां विचारता आनी हाचे कडेन तांचें उत्तर आसना. म्हाका दिसता डॉक्टर जेन्ना आमी ह्या पद्दतीन तांचे कडेन उलयतात तेन्ना एज अ पीस ऑफ एडवायस हांव तुमकां मदीं हो प्रश्न ह्या खातीर विचारता केन्ना केन्ना आमचे प्रश्न विचारता हो म्हत्वाचो घटक आनी हो म्हत्वाचो भाग तो उरपाक जायना म्हणून हांवें तुमकां प्रश्न मदीं विचारला. तुमी सांगा वॉट यू वूड एडवायस टू द लेडीज कॉमनली जी आमचे सर्वसामान्य घरांत काम करपी बायलां आसा तांचे खातीर. One message to all the women is that make time for yourselves. Correct. You are not supposed to always give time for everybody. You can keep it as less as 30 to 45 minutes, but keep it for yourself. Correct. And that time, you give it for your body to take care of your bone health, your muscle health, basically your health. So it is very important that at this moment, they give that 30 to 45 minutes to maybe going for a walk. Weight-bearing activities can prevent osteoporosis. And it is seen that it can help in preventing various other things. So it is very important they put simple exercises. Achhe vadle exercise naka. Even basic exercises. Okay, going for a walk, a jog, a stroll. But make it that 30 to 45 minutes. That time should be there for yourself. Aerobic exercises kite je asta amche. Even if you want to put it as a leisure activity, but it should be an exercise. That should be inculcated in their daily routine. So it should be maybe even 3 times a week or 4 times a week. But that routine should be there. It should be regular. It should be taken up by each woman to give it for themselves, as a gift for themselves. You're giving entire full day to giving service for everybody. You keep that 30 to 45 minutes for yourself. सो इट इज समथिंग आमी खूब फावटी म्हणटा हार्ट अटॅक येता आनी हार्ट अटॅक ह्या खातीर येता की हार्ट सगळ्या शरिरा खातीर ब्लड सप्लाय दिता पण स्वताकाय ताची काळजी घेवची पडटा. जर इफ द ब्लड सप्लाय टू द हार्ट इट सेल्फ इज नॉट फेवरेबल और नॉट सफिशियंट इनफ यू विल गेट हार्ट अटॅक. करेक्ट. सो जर बायल मनीस आसा ती घराचो हार्ट कशें सो शी इज मोस्ट इम्पॉर्टंट. ती दिसभर सगळ्या खातीर करता, घोवा खातीर करता, भुरग्यां खातीर करता, आपल्या पेरंट्सा खातीर करता, तांच्या इनलॉज खातीर करता. पण हे सगळें करतना तिणी स्वताची काळजी घेवप हें खूब म्हत्वाचें आसा. डॉक्टरान हो महत्वाचो मुद्दो मांडला आनी तें इट इज लायक अ इन्वेस्टमेंट. जे तुमी आतां इन्वेस्ट करतले ताचो तुमकां फायदो फुडें जातलो. जर तुमचें आरोग्य बरें उरलें सगळ्यांचेंच आरोग्य बरें उरतलें. फाल्यां समज तुमीच बॅड रिडन जाली तुमकां समज पांयाचो कितें फ्रॅक्चर जालो तुमकां चलपाक मेळना किंवा गुडघे दुखपाक लागले धोपरां दुखपाक लागली तुमकां काम करपाक जमना जाल्यार सगळ्यांचेच आरोग्य बिगडटलें आनी घराचेच आरोग्य बिगडटलें. सो म्हाका दिसता हें जो म्हत्वाचो जो मेसेज ताणें दिला तो खूब मोलाचो आसा. सगळ्या बायलांनी मिनिमम एक अर्दे वर ते पावण वर स्वता खातीर काडून दवरचें आनी रेग्युलरली आनी रिलिजियसली हो जो एक्सरसाइज आसा तांणी सांगलें तांणी चड व्हडले जिमान वचपाची गरज ना. एक तुमी भायर मोकळे वाऱ्यान वचूं शकता म्हणजे भायर चलत एक्सरसाइज करूं शकता किंवा हे डेली एक्टिविटीज ज्यो आसा त्यो करतना तुमकां एक भायलें फ्रेश हवा मेळची. तुमकां भायल्या हवामाना कडेन तुमचें एडजस्टमेंट जावचें. त्याच प्रमाणे तुमकां एक्सरसाइज जावचो हें म्हणजे चलप म्हणजे खबरो मारत चलप आदी हळदी कुकमाक चलता तशें न्हय तर मातशें सडसडीत चलपाचें फास्ट चलपाचें. दॅट शूड बी एक्सरसाइज सो दॅट तुमकां घाम येवपाक जावो आनी घरा आयल्यार मातशी थकवा येवपाक जावो पण यू विल फील फ्रेश. बरोबर डॉक्टर. बरें आनी एक तुमकां म्हत्वाचो प्रश्न आसा जशें तुमी आतां थोड्या वेळ पयलीं म्हणिल्लें वजनाचे अशें आमी उलयताले. खुबशे दिसांनी म्हणजे आमी हालीं तेंपार ते पळयता म्हणजे खूब बायलांचे सकाळी उठल्या बरोबर म्हणजे पांयाचे जे पोंचे खोटो आसा ते दुखतात. इज इट रिलेटेड टू वेट and if it is related to weight what can be done to prevent it? Okay. One of the reasons could be related to weight. There could be various other things. That condition is mostly called as plantar fasciitis when you have heel pain and all. It could be related to weight. It could be related to the structure of the foot, how the foot is. Sometimes a flat foot can cause a plantar fasciitis. Various things that could cause. But one thing about weight where you can prevent it is by helping to
keep your weight in control. Sometimes it is various metabolic conditions that could lead to overweight. Sometimes it is in your hand. You can always go out, take care of yourself, stay in that limit. It's not, overweight is not something that can, it's like you cannot do anything about it. There's always something you can do about it. There's a way to reduce it. And it is something to be seen to remain healthy. It is not even about being fat or thin. It is about remaining healthy. It's about remaining fit. And at the same time, it helps in reducing or preventing as such various bodily issues, pains, aches, and disruptions in the musculoskeletal system. So it helps to remove that weight off. So basically, if you have your body weight as so much, suppose, example, your body weight is about 50 kgs. It is not the 50 kgs only that will bear weight on your knee and your hip. It is more than that. It is 4 times that weight or 3 times that weight that is borne on your knees or your hips. So that is the weight that transmits to the foot. So that could be one of the reasons that it is there. So basically, हे वजन असा ते फक्त 36 24 36 ह्या खातीरच महत्वाचें न्हय, तर तुमचे भलायकी बरी उरची ह्या खातीर चड मोलाचें आसा. आनी त्या पद्दतीन तुमचे खाणें जेवणें एक्सरसायजीस भायर भोंवप किंवा चलप हें सगळें इट शूड बी कॅल्क्युलेटेड. एक ऑलमोस्ट आमकां टायम सोंपत आयला आनी त्या वेळा पयलीं हांव महत्वाचो प्रश्न तुमकां विचारूंक सोदता तो म्हणजे एज अ फिजिओथेरपिस्ट तुमी कितें एडवायस करतली बाबा एक्झॅक्टली वॉट शूड बी डन टू रिमेन हेल्थी एज फार एज एंटायर दीस प्रोसेस इज कन्सर्न. म्हणजे जावं ती यंग गर्ल्स आसूं, मिडल एज आसूं, ड्युरिंग प्रेग्नन्सी आसूं किंवा पोस्ट मेनोपॉजल आसूं किंवा पेरीमेनोपॉजल आसूं. As I have said, doctor, there are 2 things, most important things. First is your meals. What you eat. It shouldn't be your medicine. Your food should be your medicine. Your medicine should not become your food. Correct. So it is right now that we take in that healthy food, a balanced diet, a nutritious diet, having all the components, taking care of your calcium, taking care of your vitamin D, and all of that should be in your diet itself right now. Correct. Supplements and all we can take care of if we reach there or we want to prevent it at all. Secondly, it is your exercise, which we can easily do. Giving ourselves that 30-45 minutes to up to 1 hour and being dedicated towards it and making sure that we abide by it. Taking care of ourselves first to provide others later. That is utmost important. This is in terms of women, as our topic of discussion today was the common orthopedic conditions and the problems faced by women as such. So when we're talking about women, this is what we want. Not in general also, but specifically today for women. So a lady should keep time for herself. Yes. To take care for herself. She should plan her diet properly. सगळ्यांचे उरता ते आपण खाता. असे जावन ना बाबू उरला ते खाता, हेचे उरला ते खाता, गव्हान इल्ले सांडला ते खाता. अशें करत आपले वजन वाडटा तशें करपाक जायना. कारण ताका जिवार भायर उडोवपाक. सो इट इज अ कॉमन थिंग वॉट आय हॅव सीन. सो हें सगळें करनासतना स्वता खातीरय जशें तुमी बाकीच्यांक जशें घरांतल्या बाकीच्या मेंबरांक प्लॅन डायट दिता. जशें भुरग्याक तुमी एका वेळार हें स्कुलाक वतना ताका हें टिफीन दिता, दनपारां ताका हें जेवपाक दिता, रातचे सांजचे ताका हें खावपाक दिता. त्या पद्दतीन स्वता खातीर एक हेल्दी बॅलन्स डायट दवरप इज अ मस्ट. बरोबर? कारण तुमी 2 फावटी हें सांगलां म्हणून हांव परत एम्फसायज करता. तिसरें सांगलां एक हेल्थी लायफस्टायल. हेल्थी लायफस्टायल म्हणजे भायले जे आतां सगळे फास्ट फूड आसा, जंक फूड आसा, फॉर अ चेंज केन्ना एक दीस खाता इज ओके, बट अदरवायज यू शूड हॅव अ व्हेरी बॅलन्स लायफस्टायल आनी बॅलन्स डायट. बॅलन्स डायट म्हणजे जशें आमी हॉटेलान खातना म्हणजे सर्वसामान्य थाली जेका घेता तेन्ना एक भाजी आसता, एक सॅलड आसता, एक कर्ड आसता, एक सोलकडी आसता, शीत आसता, नुस्तें आसता. हे सगळे जे थोडे थोडे पदार्थ आसतात तशे थोडे थोडे पदार्थ तुमी घरा करून स्वताच्या निगराणी सकयल ते करून हेल्थी डायट दवरप इज मोस्ट इम्पॉर्टंट. बरोबर? कारण तुम्ही सांगला की वखद आणि जर डायट तुमकां सारकें बॅलन्स करतले जाल्यार पयलीं बरो डायट घ्या म्हणजे वखदाची तुमकां गरजच पडची ना. तिसरें अशें आसा की जेन्ना तुमी हें सगळें करता तुमकां एडेक्वेट रेस्ट तातूंत तुमची स्लीप एडेक्वेट स्लीप व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो हें सगळें करतना हेल्थी लायफस्टायल सो कॉल्ड एज हेल्थी लायफस्टायल म्हणजे इट नॉट समथींग रॉकेट सायन्स बट इट्स वॉट वी हॅव बीन डुईंग ऑल दीस डेज. म्हणजे आमचे सगळे एन्सेस्टर फॉर्च्युनेटली कितें करताले ते सगळे शेतान कामां करताले, घरान रांदताले, जेवताले, सो दे वर मोर हेल्थी. आज डायबिटीज सारखे दुयेंस इतके कॉमन आसा. इट इज वन ऑफ दो वी हॅव नॉट कवर्ड इट बट इज वन ऑफ द थिंग विच इज अफेक्टिंग एवरी ऑर्गन. सो ह्या पद्दतीन जर आमी एक सिरियसली विचार केलो आनी हो जर विचार फुडें व्हेलो जाल्यार सगळ्यांनी एक बरें आरोग्य, सगळ्यांक निरोगी आरोग्य, तातूंत दादलो बायल अशे भेदभाव करनासतना घरांतलो एक म्हत्वाचो सदस्य अशें म्हणून तुमी स्वताची काळजी घेवपाक हें बायलांचें कर्तव्य आसा.
बायलांची ड्युटी आसा ती ताणें योग्य तरेन निभावची. डॉक्टर, एक टेक होम मेसेज क्लियर कट एक लायन जर तुमी कितें सांगू शकता देन वी विल कन्क्लूड अवर प्रोग्राम. Take care of yourselves, women. Exercise, because that's where I come into picture, and always accompany it with a good diet. बरोबर. सो हें सगळें सांगून म्हाका दिसता आयचे काळी सोंपयतना मुद्दम एक डायनामिझम आशिल्ले डॉक्टर शॅनन आमकां एक फिजिओथेरपिस्ट बरीच मोलादीक म्हायती दिली. त्या खातीर तुमी सगळे जे पळोवपी आसा तांचे वतीन आनी प्रुडंट मिडियाची जी आमची हॅलो दोतोर टीम आसा तांचे वतीन दोतोर तुमकां आजान सांज देव बरें करूं. नमस्कार. नमस्कार. मॅडम, सुगंध तर इतलो बरो येता जाणा. थँक्यू. टिफिना वांगडा त्यो न्यूट्रिशनाच्यो गुडयो दिवपाक विसरूं नाका हा. आता तो न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो विसर. कित्याक? का या तांदळातूच सगळे न्यूट्रिशन मेळटले. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस, हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, व्हिटॅमिन ए, बी सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर हे झाले नाही निरोगी आणि सुवादीक. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यास पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घराघरांनी पंचामृता.